पेमेंट जो इल्लो असं नाही तो फर्स्ट पेमेंट माका रिस घे. थँक्यू. व्हिडिओ करता व्हिडिओन आणि पेमेंट येतलो. सो हे गायज, गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी असा सगळी तुम्ही? आय होप सो तुम्ही सगळी बरी असतली आणि सगळी बरी असपाक जाय. आम्ही बीन बरी असा. तर टायटल आणि थंबनेल तर तुम्ही पहिलेच असतले. तर आयज म्हणटा तशी व्हिडिओची सुरवात मातशी वेगळ्या तरेन करता. तर सगळ्यांत पहिली म्हणपाक सोदता हांव गणपती बाप्पा मोरया म्हणून. कारण आयज नाही खूप म्हटल्यार खूप खूश असा आम्ही. हांव बी, मम्मी बी, संजय बी खूप म्हटल्यार खूप खूश असा. तुमकां वर्ड्सान सुद्दां सांगूं शकना. हांव म्हाजे फिलिंग्स आहा न्हय ते एक्सप्रेस सुद्दां करूं शकना इतलें हांव खूश असा. कारण फायनली म्हणटा तसो न्हय, म्हाका युट्यूबाचो पेमेंट जो आसा तो रिसीव जाल्लो आहा. म्हाजो फर्स्ट युट्यूब पेमेंट जो आसा न्हय तो रिसीव जाल्लो आसा म्हाका. तर खूप खूप म्हटल्यार खूप हॅप्पी आसा हांव. कारण म्हाजो फर्स्ट पेमेंट म्हाका गावलो तोय बीन युट्यूबाचो. सो एक्चुली न्हय, लास्ट मंथ म्हाका हो पेमेंट रिसीव जाल्लो. मे म्हयन्यानूच म्हाका रिसीव जाल्लो पेमेंट. बट तुमचे बरोबर शेअर करतले, बऱ्या तरेन बसून शेअर करतले म्हटल्यार पॉसिबलूच जायना जालें. कारण तुमकां खबरूच आसा मदीं मदीं म्हणटा तशे प्रॉब्लम्स आसले, सुतक बीन सगळे आसले. ताका लागून न्हय म्हाका तुमचे बरोबर ही गूड न्यूज न्हय शेअर करूंक गावकूच ना. आणि माझ्या मनात जे अशें जातालें हांवें तुमच्या बरोबर अजून शेअर करूंक ना, अजून शेअर करूंक ना. कारण मदीं मदीं खुबशे प्रॉब्लम येवपाक लागले ताका लागून. सो फायनली म्हणटा तशें आयज हांव तुमच्या बरोबर गूड न्यूज शेअर करता. आणि म्हाका अशें आसलें की बरें बसतलें आनी तुमच्या बरोबर ही गूड न्यूज, एदी मोठी गूड न्यूज तुमच्या बरोबर शेअर करतलें म्हणून ताका लागून आतां व्हिडिओ करता. आनी त्याच बरोबर मम्मी आनी संजयाक घेवन सुद्दां हांव व्हिडिओ करूंक सोदतालें. बट तें पॉसिबल जायना जालें कारण ती खूब बिजी आसा दोगांय. ताका लागून म्हटलें फायनली हांवूच बसतां आनी हांवूच तुमच्या बरोबर ही गूड न्यूज आसा ती शेअर करता. कारण एदी मोठी गूड न्यूज आहा, कितें सांगूंक तुमकां. तर सगळ्यांत पयलीं म्हणटा तशें मम्मीक आनी संजयाक थँक्यू म्हणटा. कारण तांकां लागून हें पॉसिबल जालें. मम्मीन आनी संजयान म्हाका खूब सपोर्ट केलो आनी तांच्या सपोर्टाक लागुनूच आयज हांव हें करूंक पावलें. कारण कशें आसतना कॅमेराचेर हांव तुमकां दिसता, हांव बडबडटा तें दिसता तुमकां. बट कॅमेराच्या फाटल्यान म्हजे दोन सपोर्टर आहा, ते म्हाका सदांच सपोर्ट करता. सदांच कसलेय गोश्ट आसूं ताका लागून ते सपोर्ट करता. ताका लागून मम्मीक आनी संजयाक खूब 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 थँक्यू. त्याच बरोबर आनी एक आसा म्हजो सपोर्टर, तो म्हटले आकाश. आकाशान सुद्दां जेन्ना हांवें चॅनल ओपन केल्लो तेन्ना खूब म्हाका सपोर्ट केलो. कारण ताजो खूब सपोर्ट आसलो, दिदी आमी हे व्हिडिओ करया, दिदी आमी ते व्हिडिओ करया, आयज हांगसर या, आयज थंय या. आनी अशें करून तेणी बीन म्हाका खूब म्हटल्यार खूब आकाशान सपोर्ट केलो. ताका लागून आकाशाक सुद्दां थँक्यू म्हणूंक सोदतां हांव. तर अशें करून सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणूंक सोदतां. त्याच बरोबर तुमकांय बीन थँक्यू म्हणूंक सोदतां. कारण तुमी म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब केले. आणि त्याच बरोबर ज्यांच्यानी म्हाका सबस्क्राईब करचे वचून जे म्हाका व्ह्यूज दिता तांकां लागून सुद्दां थँक्यू म्हणूंक सोदता. कारण तुम्ही म्हाका सबस्क्राईब केले, तुम्ही म्हजे व्हिडिओ पळयता, ताका लागून हे पॉसिबल झाले. आणि तुमचो सपोर्ट तर म्हाका असोच आसा, असोच आसतलोय बीन. सो खूप बरें दिसता फर्स्ट पेमेंट रिसीव झालो. तर आता तुम्ही म्हणटली की फर्स्ट पेमेंट जर तुका रिसीव झालो जाल्यार कितलो झालो काय म्हणून. तर ते ॲक्च्युली न्हय आमकां एक्झॅक्ट अमाऊंट जो असता न्हय तो सांगूंक गावना. म्हणजे थोडेशे युट्यूबाचे पॉलिसी असता. सो ताका लागून एक्झॅक्ट अमाऊंट जो असता आमकां कितलो रिसीव झालो पेमेंट ते हांगसर आमी सांगूं शकना, व्हिडिओ थ्रू सांगूं शकना. सो तरी बट जितलो बी येयलो न्हय तितून हांव हॅप्पी आसा. कारण हांवें खूप म्हणटा तशें मेहनत केली, ताका लागून फायनली कितलो बी पेमेंट येवं तो म्हाजो फर्स्ट युट्यूब पेमेंट आसा. सो म्हाका अशें दिसता हांवें खूब कितें अचीव केलें कशें. कारण जे जे युट्यूबर आहा तांकां खबर आसतले फर्स्ट युट्यूब पेमेंट येवप सुद्दां म्हटल्यार भरपूर हार्ड आसा, इतलें इजी ना. खूब मेहनत घेवची पडटा, खूब म्हटल्यार खूब मेहनत घेवची पडटा तेन्ना खंय तरी फर्स्ट पेमेंट जो आसा तो आमकां रिसीव जाता. तर जेन्ना आमी चॅनल ओपन करता न्हय तेन्ना खुबशे तेंचे टार्गेट आसता. फर्स्ट म्हटल्यार 1000 सबस्क्रायबर कंप्लीट जावंक जाय, तेज्या मागीर 4000 वॉच टायम कंप्लीट जावंक जाय, अशे खुबशे तेंचे टार्गेट आसता. आनी अशें ना की सबस्क्रायब केलें म्हूण आमकां पेमेंट येता, अशेंय बीन ना. जे आमकां सबस्क्रायब करता तेंच्यांनी आमचे व्हिडियो पळोवपाक जाय, अशे खुबशे तेंचे टार्गेट आसता. तेज्या उपरांत खंय तरी खूब टायमा उपरांत हो पेमेंट रिसीव जाता. सगळ्यांक खबर आसतले, जे जे युट्यूबार हार्डवर्क करता तांकां खबर आसतले फर्स्ट युट्यूब पेमेंट येवप म्हटल्यार कितली मोठी गोष्ट ती. आनी ती म्हाका लागून खुबूच व्हडली. कारण मम्मीन आनी संजयान खूब म्हजे ट्रस्ट केलो आनी खूब म्हाका लागून सपोर्ट केले. सदांच अशें आसता न्हय कॅमेराचेर जे कितें दिसता, कॅमेराचेर जी बडबडटा
ती ॲक्च्युली हायलाईट जाता, पण फाटसून जो सपोर्टर असता तो ॲक्च्युली केन्ना दिसना. सो तो सपोर्ट माझा मम्मी आणि संजय असा. आणि पेमेंट येल्या उपरांत इतलं बरं दिसता ना, किती सांगू तुमका. कारण मेन म्हटल्या ना, माका असे दिसता की हांव मम्मीक हेल्प करू शकता माझ्या पेमेंटान. माझ्या पेमेंटान हांव तिका हेल्प करू शकता, घरान म्हण आणि किती म्हण असे करू शकता. सो त्याका लागून माका खूप बरं दिसता की माझी अर्निंग स्टार्ट झाली. कारण मम्मीन ना भरपूर स्ट्रगल केला, स्टार्टिंग पासून खूप स्ट्रगल केला आणि आताय बीन ती स्ट्रगल करता, खूप हार्डवर्क करता. सो आता माझं पेमेंट येयलं असा तितले तिकाय बीन बरे. सो घरान किती करू शकता, त्याच बरोबर हांव संजयाक सुद्धा हेल्प करू शकता. कारण संजयान सुद्धा ना माका खूप हेल्प केलाय चॅनला खातीर. खूप म्हटल्या खूप खूपशे किती गोष्टी जाय पडटा व्हिडिओ करपाक सुद्धा, त्या गोष्टी माका संजयान दिल्या. त्याका लागून खरेंच आयज हांव हांगसर पावचो जर सपोर्ट नासलो ना जाल्यार हांव कांयच करूंक पावचें नासलें. तेन्ना म्हाका संजयान जर सांगूंक नासलें की तूं यूट्यूब चॅनल कर, एटलिस्ट तूं ट्राय कर म्हणून, अशें जर तेणी म्हणूंक नासलें, तीं उतरां जर तेन्ना तेणी म्हणूंक नासलीं न्हय, जाल्यार आयज हांव हांगसर पावचें नासलें आनी फस्ट पेमेंट बीन काडूंक पावचें नासलें. आनी गोवन गर्ल सुप्रिया हें कितें आसा तें तुमकांय बीन कळचें नासलें. हें जें सुप्रिया आसा तें एका जाग्यार खंय तरी उरतलें आसलें. तर स्टार्टींग ना हांवें अशें चिंतलें की व्हिडिओ करूं की नाका, करूं की नाका. तर म्हटलें फायनली ना करया, कारण म्हाज्या भशेन अशी खुबशी आसतली, तिंचो चॅनल बी आसतलो आनी ती मदीं मदीं डिमोटिवेट सुद्दां जाता आसतली. तर डिमोटिवेट आमी जातात, बट डिमोटिवेट जावपाची गरज ना. तुमी जितली मेहनत करतात तितलें तुमकां फळ मेळटलें. सो ब्लॉगींग जी आसा ती कंटिन्यू करा. कारण कशें जाता ना, तर स्टार्टींग ना अशें आसलें की सगळ्यांनी लायटली घेतलेलें की व्हिडिओन बीन पेमेंट असो कांय येना. कितें व्हिडियो करता, व्हिडियोन आनी पेमेंट येतलो अशें हें फकाणां सगळीं अशें सगळ्यांनी म्हणटा तशें लायटली घेतलें. बट फायनली म्हणटा तशें हांवें म्हजो हार्डवर्क दाखोवन, हांव जशें आसा तशें तुमकां कॅमेराचेर दाखोवन हांवें म्हजो फस्ट पेमेंट म्हणटा तसो काडलेलो आसा. खंय तरी हांवें करून दाखयलें, इतलें हॅप्पी आसा जाणा. कारण हांव एका गांवांतलें चेडूं आसा, एका धाकट्या गांवांतलें चेडूं आसा. आनी आमच्या गांवांत यूट्यूब म्हटल्यार कितें हें खबर ना. कारण गांवांत चडशा जाणांक हेंच खबर आसता की काम सकाळीं कामाक वचपाचें आनी सांजचें येवपाचें. सो हेंच रुटीन सगळ्यांक म्हणटा तसो फिक्स जाल्लो आसा आनी तेतून खंय तरी पेमेंट गावता. हें सगळ्यांक म्हणटा तसो फिक्स जाल्लो आसा, हें सगळ्यांक खबर आसा. बट व्हिडिओ थ्रू सुद्धा आमी अर्निंग करू शकता हें कोणाकूच खबर ना. सो स्टार्टींग म्हणटा तशें अशीं सगळीं जाणां म्हणटालीं व्हिडिओ करता, व्हिडिओ करून कितें जातलें हें तें. बट म्हाजें म्हाका खबर आसलें आनी मेन म्हटल्यार म्हाज्या मम्मीक आनी संजयाक खबर आसलें की जें हांव कितें करता तें बरें करता आनी तेजें फळ म्हाका मेळटलें म्हणून. सो देवाच्या कृपेन आनी म्हाज्या फॅमिलीच्या कृपेन, फॅमिलीच्या कृपेन म्हणजेच म्हाज्या मम्मीच्या कृपेन आनी संजयाच्या कृपेन, त्याच बरोबर तुमच्या कृपेन म्हाका म्हाजें फळ आसा तें मेळ्ळेलें आसा. खरेंच तुमकां बीन खूब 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 थँक्यू. स्टार्टींग एक्चुली ना जेन्ना हांवें ब्लॉगींग स्टार्ट केल्ली, चॅनल जेन्ना स्टार्ट केल्लो तेन्ना म्हाका कांयच खबर नासलें. आनी मेन म्हणटा तशी गजाल हार्ड आसली ती म्हटल्यार कॅमेरा फेस करप. हांव एक अशें चेडूं आसा जें कॅमेरा फेस करूंक बीन म्हाका ना खूब लज दिसताली, कशें कितें कॅमेरा फेस करतलें, कशें कितें उलयतलें. ही गोश्ट म्हाका लागून खूब हार्ड आसली, बट हांवें तेजेर प्रॅक्टीस केली, तेजेर काम केलें आनी फायनली हें सुप्रिया तुमच्या वांगडा आतां उलयता पळयात. अशें सुप्रिया पयलीं नासलें, अशें उलयनासलें. सो खंयची गोश्ट आमकां पयलीं शिकची पडटा. फायनली युट्यूबाचो फस्ट पेमेंट म्हाका रिसीव जाल्लो आहा आनी तेजें हांव कितें करतलें. आतां खूब जाणांक प्रश्न पडला, मी म्हणटली पार्टी तर आतां जायत म्हणून. सो हांव पार्टी तर करतलेंच. तेज्या पयलीं एक व्हडली गोश्ट करपाची आहा, ती हांवें स्टार्टींगूच डिसायड केल्ली, जेन्ना म्हाजो पेमेंट येतलो तेन्ना ही गोश्ट हांव करतलेंच म्हणून. आनी ती स्टार्टींग जेन्ना फस्ट व्हिडियो जेन्ना हांवें अपलोड केल्लो तेन्ना ही गोश्ट हांवें चिंतलेली की म्हाजो कितलोय पेमेंट यो, बट हें हांव करतलेंच म्हणून. सो कितें करतलें, कशें करतलें तें तुमकां नॅक्स्ट व्हिडियोन कळटलेंच. बट हांवूय बीन एक्सायटेड आसा आनी ती गोश्ट म्हाका करपाचीच आसा. कारण कितें सांग तुमकां, खूब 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 बरें दिसता हांवें फस्ट पेमेंट काडलो म्हणून. इतलें इजी नासता युट्यूबाचेर काम करप आनी पेमेंट येवप. इतली म्हणटा तशी मेहनत घेवची पडटा, खूब मेहनत घेवची पडटा. आनी स्टार्टींग झिरो पासून हांवें स्टार्ट केल्लें, आतां खंय तरी म्हाजे 5,000 सबस्क्रायबर कंप्लीट जातले. 0 to 5,000 सबस्क्रायबर म्हणटा तशी इजी अशी जर्नी ना, खूब हार्डवर्क करचो पडटा तेन्ना खंय तरी जाता हें.
आणि थोडे दिसून आमचे 5K सबस्क्रायबर सुद्धा कंप्लीट जाताले. सो ती बीन एक गुड न्यूज येतली तुमच्या पर्यंत. आणि खरेंच तुम्ही म्हाका खूप सपोर्ट केलो, खूप सपोर्ट केलो तुम्ही. जितलो म्हाका मम्मीन आणि संजयान जितलो सपोर्ट केलो न, तितलोच तुम्ही बी म्हाका सपोर्ट केलो. म्हजी एक वळख झाली, गोवन गर्ल सुप्रिया म्हणून एक वळख झाली. आणि तुम्ही आता माझे व्हिडिओ पळयता, तुम्ही म्हाका वळखता गोवन गर्ल सुप्रिया म्हणून. सो कितलें बरें दिसता जाणा. आनी तेन्ना जर हांवें ती सुरवात करूंक नासली ना जाल्यार आयज हांव हांगसर पावचें नासलें. आनी म्हाजो पेमेंट बी येवचो नासलो आय थिंक सो. बट हांवें तिचेर मेहनत घेतली, काम केलें, आनी आयज हांव तुमच्या फुड्यान आसा एज अ गोवन गर्ल सुप्रिया म्हणून. आनी खूब बरें दिसता जेन्ना आपलो स्वताचो पेमेंट येता न्हय, तेन्ना कितलें बरें दिसता. आपूण खुबशे गोश्टी अशे करूंक शकता जेन्ना पेमेंट येता तेन्ना. नाल्यार अशें जाता की मातशें रिचार्ज करता आनी कितें करता अशें जाता ना. आनी इतले दीस मम्मीच सगळें हँडल करताली. सो जेन्ना आमी स्टार्टींग व्हिडियो करपाक स्टार्ट करता न्हय, तेन्ना आमचें अर्निंग कांयच जायना. खरें सांगता अशें नासता की व्हिडियोचे अशें नासता की युट्यूब चॅनल ओपन केलो आनी व्हिडियो घालपाक स्टार्ट केले सोमतेच पेमेंट येता अशेंय बीन ना. तेच्या फाटल्यान खुबशे एफर्ट आसता, खुबशे तेंचे टार्गेट आसता, खुबशे तेंचे रुल्स आसता, ते आमकां फॉलो करचे पडटा. तेन्ना खंय तरी अर्निंग तुमची स्टार्ट जाता. आनी व्हिडियो करपाक सुद्दां तेच्या फाटल्यान खूब हार्डवर्क आसा, एडिटींग आसा, खुबशे थंबनेल, टायटल अशे खुबशे करचे पडटा. सो तेन्ना खंय तरी तुमकां सक्सेस मेळटा आनी फळ बी मेळटा. तेन्ना हांवें तुमचे बरोबर शेअर करतलेंच हांव जर्नी म्हाजी कशी कितें आसली. खूब बरी आसली म्हाजी जर्नी. आनी हांवें केन्नाच अशें चिंतूंक नासलें जेन्ना हांवें चॅनल केल्लो तेन्ना, केन्नाच चिंतूंक नासलें की म्हाका पेमेंट येतलो आनी म्हाकाय बीन कोण वळखतलो म्हणून. सो खूब बरें दिसता. आनी सो गायज तुमकां कळत आसतलें फायनली कितें गूड न्यूज आसा ती. सो परत एकदां सांगता, म्हाजो फायनली म्हणटा तसो युट्यूबाचो फस्ट पेमेंट येयल्लो आसा. आनी तो जितलो बी येयलो तितून हांव हॅप्पी आसा, खूब हॅप्पी आसा. कारण हांवें केन्नाच चिंतूंक नासलो इतलो पेमेंट येतलो बीन म्हाका म्हणून, तो कितलो बी आसना तितून हांव खूब हॅप्पी आसा. मेन म्हटल्यार हांवें तें केलें, करून दाखयलें ही व्हडली गोश्ट आसा म्हाका लागून. तर हांवें कितें तरी अचीव केलें ही व्हडली गोश्ट आसा म्हाका लागून. सो कळत आसतलें तुमकां तर मिनटाचें हांव कितें करपाचें आहा, खंय यूज करपाचें आहा, तें तुमकां नॅक्स्ट व्हिडियोन कळटलें. सो आसा तुमी न्हय एक्सायटेड? हांव बी खूब एक्सायटेड आहा म्हाजो फस्ट पेमेंटाचें हांव कितें करतलें तें. पेमेंट येयल्लो आसना हो पळयात. सो पेमेंट जो येयल्लो आसना तो सगळ्यांत पयलीं मम्मीच्या हातीन दितले आनी मागीर आमी देवा कडेन बीन दवरतली. कारण युट्यूबाचो फस्ट पेमेंट आसा आनी खुबश्यो गोश्टी आमी चिंतले एक्चुली. तेका तर फुडें नॅक्स्ट व्हिडियोन तुमकां कळटलेंच कितें करतली ती. तर सगळ्यांत पयलीं तिच्या हातीन दिता, कारण तिणी बीन खूब म्हाका सपोर्ट केला आनी म्हाज्या बरोबर तिणी बीन मेहनत केले. बट संजय चुकलो हांगसर कारण बिझी आसा तो. सो चला सगळ्यांत पयलीं मम्मीच्या हातीन दिवया तर आनी मागीर म्हणटा तशें देवा कडेन बीन दवरया. कारण फस्ट आमचो पेमेंट आसा हो आनी मेहनतीचे फळ आसात म्हणटा तशें. सो चला तिच्या हातीन दिता हांव. सो काय ती पळयात मम्मी, तर पळयात हाय करता तुमकां आनी सद्या ती वाद दाखयता देवाक. सो दाखोवनी तेच्या मागीर तिचे कडेन दिता हांव. तर सध्या तिची पूजा न्हय चालू आसा. तर सगळ्यांत पयलीं म्हणपाक लागली ती देवा कडेन दवरया आमी फस्ट पेमेंट तुजो. फस्ट पेमेंट आसा तो आमचो. सो पळयात मम्मीच्या हातीन दिलो, आतां मम्मी पळोवया कितें करता ती. देवा कडेन दवरता. तर सगळ्यांत पयलीं ती देवा कडेन दवरतली आनी हें पळयात देवा कडेन दवरलो तिणी. तर आमी न्हय भरपूर खूश आसा आमकां फस्ट पेमेंट येयलो म्हणून. तर एक्चुली हांकां मम्मीक बीन घेवनूच हांव व्हिडियो करपाक सोदतलें, बट ती सद्या बिझी आहा तेका लागून पॉसिबल जावंक ना.
तरी बड आता येली ती आणि बरं दिसता. मम्मी तुका कसे दिसता? बरं दिसले. सो खूप बरं दिसतं. आमचं फर्स्ट पेमेंट हा आणि देवाची सपोर्ट केला म्हणून सगळे बरे झाले ना. सही बात. मम्मी सांगता तुमच्या सपोर्टान झाले करीत राहा. सो तुमका ती सांगता अशीच सपोर्ट करीत राहा. तुमच्या कृपेन असेच म्हणतात तसे आणि पेमेंट येतले आणि देवाच्या कृपेने असेच पेमेंट येतले. त्याचबरोबर मम्मीच्या आणि संजयच्या सपोर्टान सुद्धा हा आणि मेहनत करतले. सो फर्स्ट पेमेंट येयलो आसा आणि त्याचे आम्ही किती तरी करपाचे चितला ॲक्च्युली नाही गे. सो ते तुमका नेक्स्ट व्हिडिओन कळटले कारण ती बी एक्सायटेड हांव बी एक्सायटेड आसा ती करपाक. सो चला तर आयचो ब्लॉग हांगसरूच एंड करी. आय होप सो तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो आसतलो. ब्लॉग आवडलो आसा जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब करूंक विसरू नका. परत एकदा म्हणजे एका नवीन व्हिडिओन त्या म्हण सद देव बरें करूं. बाय बाय.